हांव मेलू फेर्नांडीस सादर करता एक कविता जावन आसा मोग. जिविताचो सुर्या जेन्ना हांवें ताका देखलो, काळजाक म्हज्या उजो पेटलो, मनात सगळो सुर्या उदेलो, जिणेंत नवो वळ पसरलो, काळजांतलो स्वास धांवता, लागीं हांव वचोन पळयता ताका, सगळो चोनरी बुदेलो दिसता, नवी आंगली घालून तो रोसरोसता, नशिबान सावळी धांवन आयली, ते सावळेक हांव लिपोवन बसली, म्हणटा हांव आपसरा आपली, आयकोन खोशयेची लारां मारली. आवाजान ताच्या जुडे उपजता, ताच्या आवाजान शीर उबी जाता, जायत हे ओचेपाचे भिरांती येता, पूण तो म्हाक हांसत रावता, ताचे हांसण्यान हांव फुलली, सगळीं चिंतनांनी ताचेर शेवटली, जिणेंतली येवजणा सगळी जाली, कितलो तेंप लेगून हांव तशीच रावतली, सुस्कार म्हजो तांब्याचो न्हय, म्हजें हांव केदींच वचचीना, म्हज्या जिविताचो सुर्या विसरचीना, कितले ओटूस येवंक ताका सोडचीना. बरोवणार मेलू फेर्नांडीस, दुबय UAE गोल्डन सिटी. देव बरें करूं रॉक आनी बिहोला वाज ही गोल्डन ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या म्हाका म्हूण. कोंकणी उलोय लंडन फुलोय आवाज रेडिओ 99.8 FM साउथहॅम्प्टन UK. मोग आसूं.